शिवसेनेचो खासदार आनी सिने निर्मातो संजय राऊत एक नवो मराठी सिनेमा घेवन येता, तोय बी 26/11 मुंबय जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचेर. तशेंच बॉलिवूडाचो नामनेचो निर्मातो सुभाष घई विजेता हो आपलो नवो मराठी सिनेमा घेवन येता. The 12th Goa Marathi Film Festival has begun in Goa since Friday. Most of the legendary Marathi film stars are in Goa. Shiv Sena MP Sanjay Raut, who has earlier produced a Marathi film on Shiv Sena Supremo Bal Thackeray, plans to come out with the more Marathi films, including Part 2 on Thackeray, a film on trade union leader George Fernandez, as well as untold stories of 26/11 terror attack. Thackeray part 2 announce केला आहे. त्यानंतर मी जॉर्ज फर्नांडिस यांच्यावरती आम्ही एक बायोपिक करतो आहे, जॉर्ज साहेब म्हणून. त्यानंतर 26/11 जो मुंबईवर जो हल्ला झाला, त्यामागच्या काही अदृश्य कथा आहेत, अनटोल्ड स्टोरीज आहेत, त्यावरती आम्ही काम करतो आहे. असे तीन सिनेमे ऑगस्ट महिन्यामध्ये मी स्वतः अनाऊन्स करणार आहे, कारण हे विषयसुद्धा पडद्यावर यावेत. मग हिंदी असेल, मराठी असतील, अशा प्रकारचे चित्रपट, कथा ज्या आपल्या पिढीला माहीत नाही. Subhash Ghai's Mukta Arts has produced Marathi film in the past, including taking over rights of Valu and then Kande Pohe, Shanai Chowgule and Poster Boys. His production Samhita has won a national award. Vijeta is a sports film Ghai in producing. हमने अपने बैनर्स मुक्ता आर्ट्स में तीन फिल्में बनाई हैं मराठी, वाळू, शनाई चौगुले आणि तो तीन फिल्में बनाने का जो हमारा एक्सपीरियंस है, वो इतना अच्छा रहा कि हम प्रोत्साहित हैं कि हम मराठी फिल्में और भी बनाएं और अच्छी अच्छी फिल्में बनाएं। ये जो लास्ट फिल्म है हमारी संहिता, वो आज इस फेस्टिवल में भी है। उसने नेशनल अवार्ड भी लिया है, तो ये हमारे लिए बहुत प्रोत्साहन है। और मैं मराठी फिल्मों में ही बड़ा हुआ हूँ, क्योंकि मैं पूना फिल्म इंस्टीट्यूट से हूँ। प्रभात स्टूडियो से मैंने शिक्षा ली है। अभी जो हम फिल्म फिल्म अनाउंस कर रहे हैं आज, तो फिल्म का नाम है विजेता, जिसमें सुबोध भावे जो हैं, वो स्टार्स हैं। स्पोर्ट्स पर फिल्म है। Our video journalist Shamchari in Panjim.